माझे नाव सुवर्णा साळगावकर. उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. कित्याक सांगते उदकूच पचके येता, ती चावेक लागून प्रॉब्लेम आनी कितें आदन वतले आनी कितें जालें करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना. कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय, कोणाक आनी कितें जाय, कोणाक जोर येत असलें उदक आमी पिवपाचें. आमकां असलें उदक नाका. आमी आतां कितें करतली पळय सर 8 दीस 15 दीस पळयतली आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतली, कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान. ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पळया, हे कशें लागता, बरें लागता तुमकां कशें खारड लागता, हे तुमी पिवू शकता. आमी तर पिवू शकना, तुमी पिवू शकता जाल्यार तुमी पळया हे कशें कितें ते. हांव राजेश्री साळगांवकर उलयतां. राजेश्री साळगांवकर मायनानसून. आमकां बील आतां म्हयन्या दिना हे 4 म्हयन्यांनी 5 म्हयन्यांनी बील दितात. युनिट वाडटा तशे पयशे वाडयतात आनी बील दितात. आमकां पोसूंक कोण ना. 2000 घेता ते आमकां पावता, सरकार दिता तो. ते पचपचीत च्या करता ती पचपचीत, पाणी पितात तें पचपचीत, खारट पचपचीत अशें लागता. भुरग्यांक शाळेन दिता बॉटल भरून, ती भुरगीं पियेनासतना घरा येतात, बरें लागना म्हणटात. जालें बाबा वरस जायत येयलें. आमच्या जिवाक हें पाणी पिवन बरें ना. ताळ्यार घोसो खसखसता, पांयांक वयटा, पोटान काय जाता. पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन. पाणी पचपचीतूच लागता, खारट लागता. हें उदक आमकां मानशेचें दिता दिसता. खारट सोडटात, हें मायनानूच सोडटात, बाकी सगळे लोक बरें पितात. कोण सयर येता ते म्हणटा अशें कितें गे तुमचें उदक लागता पचपचीत म्हणटात. आमचें थंय बरें आहा उदक म्हणटा, गोड लागता, काय बरें लागता अशें उलयतात. पाणी हाडूंक दिलें आमकां 4 खंयच ना. आमकां ती सोय करूंक ना न्हू, बांयची बी सोय करूंक ना. करता म्हणून सांगलें उदक गटार बांदता म्हणलें तो अजूनय ना. खंय कोण काय करता. आमकां तर बरें फ्रेश उदक जाय. आमकां शीत सुद्दां बरें लागना. शीत रांदता तें सुद्दां बरें लागना. आमी थंय घेतली कळशे घेवन, कशी ना कशी येतली कळशे घेवन आनी तुमकां दाखयतली बाय हे उदक बाय पळया तुमी पिवन. तुमी कसलें उदक पितात आनी आमी कसलें उदक पिता. आमकां खारड उदक कित्याक, कितें तरी बरें सोडूकूच जाय न्हू उदक. बील बरें घेतात, बील सोय सोडटात. शीत रांदता तें बरें लागना, पचपचीत लागता, पडटा. सांजेक उरना, सकाळीं रांदलेलें. च्या बरी लागना. भुरगीं इस्कॉलान बॉटल भरून व्हरता, आई पाणी बरें लागना म्हणटात पिवंक, पचपचीत पाणी म्हणटात. आनी फाटल्या दिसांनी आमी गेल्ली म्हणजे आतां जाले 2-4-5 म्हयने डिपार्टमेंटान गेल्ली उलोवपाक. कित्याक सांग आमकां बिलाक लागून प्रॉब्लेम जाता. बील कंटिन्यू म्हयन्याच्या म्हयन्या येवंक जाय. ते आमकां 2-3 म्हयने कंटिन्यू म्हयन्याच्या म्हयन्या बील येयलें. आतां 4 म्हयने जाले बिलूच आमी बाबा खंय कामाक ना, धंद्याक ना, कित्याक एक बरोबर बील आमकां भरपाक जायना न्ही. तशें आमची पोसूच ना न्हू, तशें जॉबूय ना की एक बरोबर सगळो इतको पयसो लागीं करता आनी तेतून घालतली. तशें जावं शकना न्हू. म्हयन्याच्या म्हयन्या बील दिवकूच जाय. नाव कालिंदी पांडुरंग साळगावकर. आमकां हे उदक असलें येता, तोंडान घेतल्यार पचपचीत. च्या घेवनच जाय, जेवण जेवनच जाय. ते कशें म्हणून हें करूचें. ही जाणटी मनशां, आमकां उब्या रावंक शक्ती ना. ते कशें काय म्हणून हे पाणी उदीक पिवपाचें. आनी पिल्लं घेतलं जाल्यार तो घोट मारूं नजो. आनी ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें काडटा. एक तर जाणटी मनशां कितें करूचें सांग. आमकां कितें जालें जाल्यार कोण पळयतलो. कोण पळोवपी ना, दिवपी ना, घेवपी ना. आनी आमकां येवन डिपार्टमेंटानसून येवन नळाचें उदक पळोवचें आनी आमकां ह्या उदकाचो काय तो आमचो पडलो लावपाचो. हे उदक खंयचे पचपचीत येता, ते मानशे वयले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी कांय नकळो. आमकां चानेलचें उदक तें उदक बरें आसलें.
ते आमकां उदक दिया.